गोंयांत बीजेपी पयलेच फावट चीफ मिनिस्टराचो फेस नासतना इलेक्शनाक वता। गोंयचो बीजेपीचो मुख्यमंत्री बीजेपीचे आमदार थारायतले आनी एक वेळ दिल्लीच्यानूय लिडर येवंक शकता म्हूण नितीन गडकरी उलोवन गेला। गडकरीन ब्रेस्तारा मिडिया कडेन उतरां काडिल्लीं ती ही। येणाऱ्या निवडणुकीच्या नंतर जे निवडून येणारे आमदार आहेत ते नवीन नेत्याची निवड करतील। आमच्या पार्टीत पार्लमेंटरी बोर्ड असतं आणि लोकतांत्रिक पद्धतीने नवीन नेत्याची निवड होईल। नवीन नेता हा आमदारांमधून देखील त्याची निवड होऊ शकते किंवा नवीन नेता दिल्लीतून देखील आम्ही योग्य वाटलं तर दुसऱ्या कोणी नेत्याची देखील आमदारांच्या व्यतिरिक्त नेत्याची निवड पार्टी आमदारांच्या संमतीने करेगी। सर, इसका अर्थ आपको समझ में आना चाहिए कि अगर आमदार चाहेंगे तो आमदार जो नहीं है ऐसा भी व्यक्ति बन सकता है। और मिस्टर श्रीपाद नाईक एनीबडी। ताचेर मिडियान रक्षा मंत्री पर्रीकाराक गाठलो। तो म्हणटा वेळ येवनी मागीर पळोवया। तांच्यानी जर फाल्यां एमएलएन तुमचें नांव जर सुचयलें जाल्यार तुमी परत लोकल पॉलिटिक्सांनी लेट अस क्रॉस द ब्रिज व्हेन इट कम्स। गडकरीन कितें सांगपाक तें गडकरीन सांगलां, ताजें उत्तर तुमी गडकरीकूच विचारा। एज फार एज आई एम कंसर्न, लेट अस क्रॉस द ब्रिज। लेकिन आप तैयार है अगर जरूरत हुई? नहीं, लेट अस क्रॉस द ब्रिज व्हेन इट कम्स। एमजीक विचारल्यार ढवळीकार म्हणटा बीजेपीचो मुख्यमंत्री दिल्लीच्यान येवं ना जाल्यार फॉरेनांतल्यान। मोगोचो सीएम कॅन्डिडेट सुदीनूच। आम्ही स्वतंत्र निवडणूक लढयता, स्वतंत्र आमची जे युती आसा ती स्वतंत्र निवडणूक लढयता आणि स्वतंत्र रित्या आम्ही गोंयांत राज्य स्थापन करपाचे आमचे प्रयत्न आसात। पण तेन्ना दुसऱ्या पक्षाच्यान सेंटराच्यान हाडटलो काय फॉरेनांतल्यान हाडटलो तो त्यांनी ठरवपाचें। पण पोस्ट इलेक्शन जर परिस्थिती आयली तर ढवळीकरच तुमचो चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट म्हणून तुम्ही दुसऱ्या पक्षाकडेनूय पळयतले? डेफिनेटली पळयतले। बीजेपी कडेन पळोवपाचें? कोणाकडे पळयल्या आमी ह्याच नजरेन पळयतले। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।